Hello and welcome to Goa News Now friends. Monsoon has arrived. हे जे तुम्ही माझे फाटल्यान पळोवंक शकता आणि एक वॉर्निंग बरयलेलो आसा दॅट नो स्विमींग ऑर डायविंग परमिटेड इन दिस एरिया. हो एक्चुअली जो फाटल्यान तेजो जो सकयल भाग आसा तो एक स्टोन क्वेरी म्हणून एक जागो आसलेलो. स्टोन क्वेरीचे जागा आसा खूब वर्सांसून आसा. जेन्ना आमी ओनरा कडेन उलयताले तेन्ना पोर्चुगीज टायमारसून हांगा फातर काडपाचें काम चलतालें तेजे उपरांत बंद जालें आनी तसोच पावसाच्या दिसांक हांगा उदक सांठून उरता आनी द अमावंट ऑफ वॉटर रिमेन्स स्टॅग्नंट इज टू मच. सो भुरगे स्पेशली लोकल्स हांगा येताले न्हांवपाक ह्याच सिजनान आनी लास्ट इयर एक भुरगो हांगा अनफॉर्च्युनेटली वायल्ड स्विमींग ड्रावंड आनी ही डायड. तेजे उपरांत जो लोकल MLA आसा आंतोन वाज ही टूक अप द इनिशिएटीव. तो हांगा इन्सिडेंट जाले उपरांत आयलो सुद्दां आनी तेणी डिसायड केल्लें की वॉट एवर इट इज आय विल मेक शुअर दॅट दिस एरिया बिकम्स सेफ अँड नो मोर इन्सिडेंट्स ऑफ लास्ट इयर्स कायंड शूड बी रिपोर्टेड. तेजेच खातीर तेणी जे लास्ट इयराचे जे रेमिडियल मेजर जाय हे वर्सा पावसा पयलीं पुराय जावपाक जाय तेजे एक नोंद घेतलेली आनी आयज तेजे खातीर एक इन्स्पेक्शन जालो. ऑल अथॉरिटीज वर हेयर and we also purposely came here because this is one of the important sites for those people seeking for swimming area. So तेजेच खातीर लोक हांगा चड येताले. आमी मुद्दम पळोवपा आयले आनी आयज पळयलें जाल्यार द एरिया ऑलमोस्ट इज लेवल्ड आनी ऑल रेमिडियल मेजर्स हॅव बीन टेकन टू एन्श्योर दॅट नोबडी डायज एट दिस पर्टिक्युलर प्लेस. Speaking to the media person, MLA Anton was also asked people not to venture in such dangerous zones आणि abandoned quarries कित्याक खुबशे जाणां अशेच क्वेरीन बुडोवन मेल्लेले आसा. गव्हर्मेंटाचे एक ऑलरेडी एडवायजरी आयिल्लेले आसा दॅट नोबडी शूड वेंचर इन टू रिवर अँड दी अबँडन्ड स्टोन क्वेरीज कित्याक खुबशे भुरगे जे ह्याच दिसांनी भायर सरता आनी दे फॉल विक्टीम कित्याक हे जे स्टोन क्वेरी आहा नोबडी नोज द डेप्थ सो मरता. सो तेजेच खातीर आयज इन्स्पेक्शन जालें आनी आयज एक बरें म्हणूंक शकता की ऑल रेमिडियल मेजर्स आर इन प्लेस आनी जे अथॉरिटीज आहा दे हॅव ऑल्सो सेड इवन पुलीस सेड दॅट दे वील ऑल्सो रेग्युलरली मेंटेन. आनी कितें आतां लेवल जाला न्हू सगळें लेवल आसा सद्या एक्सिडेंट जावपाक जायना आनी कितें तुका डावट बाकी आसा. मेन थिंग कितें आसलें थिंग इज तुमचो जो वॉटर आउटलेट पायप आसलो पळय तो सगळो ब्लॉक्ड आसलो ह्या एरियाचेर. सो द ओनर आय थिंक सो ही क्लियर्ड इट यू कॅन इजिली सी. सो सिन्स उदक पास जायना आसलें लिटरली वॉटर यूज टू गेट स्टॅग्नंट ओवर हियर अँड देन इट वूड क्रॉस ओवर द रोड. सो ही हॅज क्लियर्ड दॅट पार्ट. सो हांगा उदक आतां उरपाचें हे आतां फिलिंग केला न्हू हें कितें प्लस तेणी इल्ले खंयचे एरियाज आसले ती सगळी फिल करून आतां कांय प्रॉब्लेम जावपा ना अशें तूं. आणि प्लस आता आम्ही किती करतली रोड साइड आसा पळय ऑलरेडी कंपाऊंड वॉल आसा सो ताका एक एडिशनल बार्ब वायर आरसीसी रोप बी घालून एक आनी एक हे करतली फेन्सिंग सो दॅट फ्रॉम दॅट एक्सेस पॉइंट टिल हीज मेन गेट टिल दॅट बिकॉज लेटर ऑन इट्स इज प्रायवेट प्रॉपर्टी नोबडी इज गोइंग टू क्रॉस हिज प्रायवेट प्रॉपर्टी एंड कम. सो दॅट थिंग वी कॅन क्लोज बाय पुटिंग फेन्सिंग. पूण आमकां दिसता न्हू आतां क्लियर आसा न्हू इन्सिडेंट आनी कितें जावपाक शकता क्लियर आसा. आतां हें उदक ताका हें फ्लो वचपाक मेळलो न्हू ताका पयलीं तो फ्लो बंद जालो म्हणून पळोवंक जालो न्हू. ओके तुमी सिरियसली घेतले आनी आयज पळयता जाल्यार सगळे रेमिडियल मेजर्स घेतलेले आहा. कितें म्हणटा पळय सर तुमकां खबर आसा आतां आमच्या सरपंचानी सांगलां लास्ट इयर जेन्ना जुलय 11 जेन्ना एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो भाव एक 16 वर्साचो एक भाव आमच्या हे हितून सोंपलो. आनीक हें सोंपपाक कारण म्हणल्यार म्हाका दिसता जेन्ना ही हें आसा आमची टँक आसा ती तेणी तेन्ना ती चिरे काडले बरे पयलीं म्हाका दिसता हे चिरे बी पयलीं काडटाले ताका लागून हांगासर मातशें इल्लें माड फिलींग जावपाक आहलें पूण तें माड फिलींग जावंक ना आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जालो. मेन म्हणटा तो हांगासर एक कल्वट आसा पायप आसा रस्त्यार थंय तें सारकें पॅक जाल्लें. कितलीं वर्सां सरपंचान सांगलां कितें 15 वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं म्हणून पूण तें पॅक जाल्ल्यान हें उदक सारकें
वयर येयल्ले आनी म्हाका ते तावो तिगूय जायनासलो. आतां जेन्ना आमी सर्वे केली जे डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलो जावं आमचे WRD हाकाय आमी रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलें बाबा. लास्ट टायम आमी सांगलें आमी इन्स्पेक्ट केल्लें जेन्ना आमचे बरो जायते ऑफिसर आहले, मामदार आहलो, PI आहलो, मागीर WRD आहले, बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे आहले. तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमी सांगलेलें आमी WRDचेर आमी हें सगळें करून आमी जाता भशेन आमी सॉल्व करतले म्हण. आयज म्हाका दिसता आयज आमकां कळोन येयलें म्हणजे आमकां क्लियर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें हे इन्सिडेंट जातले. आनी इन्सिडेंट जातले तेन्ना म्हाका डावट आसा कित्याक ऑलमोस्ट आमी सगळें हें कितें आहा तें फिलींग केलां. आनीक हांव पयले सुवातेर हांव आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सराक हाका काळजांत आनी देव बरें करूं की ताणें हांगासर मिशनरी हाडले. तशेंच तांचे सगळे आमचे ऑफिसर जे आमचे बदामी सर आसा, चीफ इंजिनियर आसा, ताकाय थँक्यू म्हणटा. तशेंच WRD, AE, JE हांगा सगळे डिपार्टमेंटाक हांव काळजांत देव बरें की ताणें इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर आमकां क्लियर केलें आसा. आनी जो आमचो भाव जो सोंपला खरेंच आमकां दूख जालें आनी ताका ताबडतोब आमी आमचे लागीं कितें जाता ते भाशेन आयज आमी क्लियरली क्लियर केलें आसा. आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें कितें इन्सिडेंट जातलें कित्याक हांगासर पयलें जाल्यार तुमी आतां तुमच्यानूय हांगा पळोवपाक जाता क्लियर जाल्लें आसा. थोडे बाकीचे कितें फोन बी आहले तेवूय आमी फिलअप करून आमी क्लियर केले आसा. आनी आमचो जो ओनर आसा ताणें जायते तकत घेतले कित्याक हांगासर नेक्स्ट टायम असो इन्सिडेंट जायना जावपाक. ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां सगळ्या मिडियांनी लास्ट टायम दाखयल्लें. ताका लागून सगळे डिपार्टमेंटाक जावं मामलेदार, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा तांकां WRD हांगा काळजांत देव बरें करूं कित्याक आयज असले म्हाका एक लोकांक एक सांगपाची एक हें आसा. हांव एकदां कितें आसता जेन्ना कितें पोंड आसता तें आमकां खबर आसना तुमी नदरे मुखार हाडचें. हांव मागतां तुमी सगळे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून हांव मागतां सगळे भावांक भयणांक आनी जे युथांक जे आमचे यूथ आहा तांकां खंयचेय कडेन जंय भिरांत दिसता थंय वयचें न्हू. कित्याक आमचो जीव पयलो आमी सांबाळपाक जाय. हांव जाणा आमचे भुरगे उमेदीन ते न्हांवाक वयता तण उदक म्हणून वयता तशें करचें न्हू. आनी कितें दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तर कोणाकूय दिसता अशें डेंजरस कितें आसा तें आमकां सांगचें. आमी जाता ते भाशेन ताबडतोब हें एक्शन घेवन आमी जाता ते भाशेन न्यूट्रल करपाक. As you know, everybody, last time thing ऐकलो कॉलेज स्टुडंट आमचो भुरगो हिंगा वयरसावन नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएंट तो हिंगा न्हावता आसतना तो अनफॉर्च्युनेटली ही ड्राउंड एंड ही डायड. सो आतां मागीर लास्ट टायम सगळी गव्हर्मेंट मिशनरी येवन बी चल इन्स्पेक्शन बी करून आनी आमगे MLAकूय येवन आमी 2-3 पासां हिंगा चॅक करून मागीर आमी तें कळ्ळें थिंगा एक बरी ओल्ड हें आहली ड्रेनेज which was blocked and which was not maintained I think for at least more than 20-25 years. ती मागीर काळांनी आतां MLA आमकां तें मशीन दिवन बी तें व्हडलें तें चेनी येता तें व्हरता घान ते एक दीस भर तेणें काम करून हाका तें हें केलां विंडो ओपन केला. सो आतां तें वॉटर फ्लो इज वेरी क्लियर. देर नो प्रॉब्लम विथ वॉटर फ्लो. Besides that, in this property where we are standing, there were small craters आहले. It is a hilly area न्हू ती. सो तितूनय तें वॉटर लॉगिंग जातालें. सो आतां ओनरान आमचे बाबा तेणें तें बोगले रावन ते मिशनरी घालून ते सगळे फ्लॅट करून हें केलां आतां. सो आय फील पर्सनली आतां सद्याक चान्स ना कोणाक रावन जावपाक. जालें जाल्यार चड एक एंकल हायट उदक जावपाक शकता म्हणजे खाता. सो आतां म्हाका दिसता हें प्रॉब्लम जाता. आतां जे लास्ट इयर जालें तेजे उपरांत आयज जो दिसता कोणाक श्रेय दिवपाक सोदता? हे आमचो आमदार गेल्या वर्सा जेन्ना ते क्वॉलिटी जबाबदारी आपल्या हातीन घेवन तो येवन ते सदांच येवन ते कितें करपाचें सगळे ऑफिसरांक बी हाडून तेणें तें काम हातान धरून कंप्लीट केलां. ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां. आनीक म्हाका दिसना आतां सांगिल्लें आमगे आमदारान सांगिल्ले भाशेन उरपाचें ना हिंगा उदक. ते टेक्निकली आमी नको म्हळ्यार दिसता आतां अशें सारकें जालां म्हण. आनी आमचो सरपंच साबियो सगळीं हांणी बारा हात सदांच येवपाक हें करपाक आमदाराक आपल्या आदराक घेतला आमदारान घेतल्या आनी हें सगळें काम केल्लें आसा. What do you feel like? My name is Tanvi Armalkar and I'm a JE from PWD Buildings Vasco. So we have inspected the site even before the monsoons. We have inspected it in May. So now the thing is what initially the water stagnation was there only because the excess pipe which was there, it was blocked. Now that pipe has been cleared. So the water which used to get stored over here, it will easily go. So first thing is that the water won't be stagnant, and wherever the places there would be possibilities of the water being stored, that the owner has filled it up. So majority things he has leveled it. So now at least we won't have that
water being stored in this area and all. So there are clear this ways of the water passing by from this area. So and also what we'll be doing just for safety, this on the access wherever the roadside is there, any access points from the roadside, we are trying to put barricades right from the access of his property till the end point of this this area. So that will be fenced, like a barricade will be put. So even any trespassers coming from the roadside, he won't be able to come. Thank you.